On Fama Day. Good morning everyone. आज पयलीं सगळे गोंयचे भाव भयणांक wish you all a very happy Fama. Colva लोकांक मुगे wishes wish you all happy Fama. आयज जो फामाचो दिसाक जो विशेष जो थीम आशिल्लो तो जावन आहा येयात उमाव घेयात, मोगान भावार्थान आनी भरवसान जिवया, which means मोगान म्हणजे लव, होप एंड ट्रस्ट हेजेर आमी हें जिवीत आमगें भेटोवपा जाय. मिनीन जेजूक जेन्ना उमाव घेवपा येता म्हाका दिसता आमगेलें जिवीत मोगान भावार्थान आनी भरवंसान भेटोवपाचें हें जिवीत आज उलो मारता. तेच भाशेन सवस्काय सगळें आमचे मदें आसपाक म्हाका ह्या खुशालकाये दिसाक हीच मॅसेज घेवन आमी मुखार वचपाक जाय आनी एज अ कम्युनिटी आमी मोगान भावार्थान आनी भरवंसान जिवपाची ही मॅसेज आमी फॉरवर्ड दिता. चड खुशाल मिनी जेजूचो उम घेवप म्हळ्यार जिवाक आतीच आनी भाशेन बराक जाता. आनी आयज आमी कोलिंगकार भावांक भयणांक आमगेली उनोनत वरवीं हॅपी फार्म म्हूण सगळे कुलिंगकार भाव भयणाक, गोंयच्या लोकांक आनी गोंयचे भायर कुलिंगकार भाव आहाय तेन्ना सगल्यांक हॅपी फार्म म्हणून मिनी जेजून सगल्यांचेर एक एक घराचेर बेसांव घालचें, माय बापायचेर, भुरग्यांचेर आनी सगळे मुखार कितेंच वाडी ना जावपाक आनी कोलीकारांचेर आनी आख्या गोंयच्या लोकांचेर तुजें बेसांव सगलो लोक बरे भाशेन आसल्यार पूण म्हाका सगल्या म्हज्या कोलवाचे फिरगोजकारांक हॅपी फामा मागता. आमचे मिनीन जेजून सगल्यांक बोरी भलायकी, तेच भाशेन सगल्या गोराब्यांचेर भरपूर बेसांवान भरचें. हांव चड दिनवासी मिनीन जेजूक, कित्याक ताणें म्हजे बापूयक, आवयक आनी म्हज्या आख्या फामिलीक बोरी भलायकी आनी जायतीं बेसांवां दिल्लीं आसात. मागता हेच भाशेन मिनीन जेजून सदांच कोलवाकारांक आनी आख्खे गोंयकारांक राखपाचें आनी सांबाळपाचें. Wishing everyone a very happy feast, happy Fama. May Minin Jesus blesses all with good health, happiness and prosperity. God bless you all. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.